भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्देश झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळार आमकां जण एकल्याक म्हणटा आयचो दीस जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी आराम करता आसतना आमी हाता घाल्ल्या सर कामाचे तो सर्गीचो बाप आशिर्वादीत करून दी. आयचो दीस आमचो नंदन जाल्लो जावं दी. आयच्या दिसा आमच्या मुखल्यान आमचो देव येतालो की देवूड दोंगर आसूं दी या खंयचीच वस्त आसूं दी देव समातोल करतलो आनी आयच्या दिसा तो आमकां जण एकल्या आशिर्वादीत करतलो. उतार म्हणटा की आयच्या दिसा आमकां साम चॅप्टर 40 वर्स 17 किर्तनांत 20:40 आमकां म्हणटा की हांव दुबळो आनी दळदिरो तरी सर्वेस्पर करता म्हजो हुस्को. हांव दुबळो आनी दळदिरो तरी सर्वेस्पर करता म्हजो हुस्को. तूं म्हजो आदार आनी म्हजो सोडवणदार म्हज्या देवा कळाव करिनाका. उतार आपुरबायेचे ह्या सकाळीच्या वेळा आमकां धैर्य दिवचे बळ दिवचे कृपेन भरचे आशिर्वादीत करचे देवाचे उतार आज आमकां म्हणटा की हांव दुबळो आनी दळदिरो सर्वेस्पर करता म्हजो हुस्को. हर एक दिसा देव आमचो हुस्को करते आसा. कित्याक तूं खंय आसाय खंय वते आसाय हर एक दिसा ताची नदर तुजे लावन आसा. हर एक दिसा ताची दिश्ट तुजे ताणें कांचयल्ली आसा. मोगाचे न्हू हे सकाळीच्या वेळा एक घडी दोळे धांपया देवान केल्ल्या सर उपकाराक आमी अर्घ दिवया आनी आयचो दिसच तो आमचो तोच चलोवन व्हरतलो देव म्हणून ताका आमी अर्घ दिवया स्तुती करया आनी वाखणया. मोगाळ बापा तुका आमी अर्घ दिता कित्याक निरंतर दीस आनी रात म्हणल्यार बरी म्हज्या पात्याचो हुस्को तूं करनासाय. म्हज्या हर एक वाटेचेर तूं नदर लावन आसाय. बापा तूं विस्वासी तूं दयाळ आनी काकोदार तुजे विस्वासी मोगान सदांच म्हाका तूं बरो आसाय. बापा तुज्या हर एका कार्य खातीर हर एका दिसा हर एका मिनटा वेळा सेकुंडान तूं म्हाका आदाराक रावल्या खातीर काळजात हांव तुका अर्घ दिता वाकणटा आनी दिनवासता. मोगाचे न्हू आयचो दीस आमी खर्च करता आसतना देवाच्या उतराचेर पातयेवया. देवाच्या उतराक सकत आसा. देवाच्या उतराक पदवी आसा. ह्या दिसांनी जायत्या कंट्रेंत वचून आसा. इवन इंडियांत जायत्या सुवातेर वचून आसा.
3.5 वर्सां हांव रात आनी दीस हे चॅनलान आमी ओनली वर्ड ऑफ गॉड देवाचे उतर शिवाय खंयचेच ह्या स्वतें प्रोक्लेम करूना. आज म्हज्या मोगाचें कितले लोक देवाचे उतर परतून आयकून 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 परतून उसान कितले बोर्स भावार्थास घट जावन मात्र न्ही कितले पिडेतावन कश्टातावन अनवरतावन सुटका जोडून घेतला. आज तुम्हीच एक साक्षीदार जावन आसा. दिसान दीस आमच्या जिवितान आमी जेजूची साक्षीदार जायचे. पण एक घडये पळया श्रद्धक मेशेक अबेदनेगो अशें पळया डॅनियल चॅप्टर 3 वर्स 22, 23, 24 आमकां बो आपुरबायन त्या स्वतर म्हणटा की दाळले म्हाका एक पॅसेज भारी बरी लागची कित्याक म्हळ्यार म्हाका एकदम टच जाल्या बरी. श्रद्धक मेश अबेदनेगो तेगाय जाणा तरणाटे सकाळी दनपरां सांजेर तांणी पातयल्ल्या देवाक सर्वेस्परा देव सदांच ती अर्घ दिताली आनी आराधन करताली. हर एक दिसा म्हणल्यार बरी सकाळी दनपरां सांजे सदांच सरपडून देवा आराधन करताली. एका दिसा तांचे जिवीत अकंत आयले, कश्ट आयले. हर एक भक्तिवंत मनुष्य जिवितांत कश्ट आसा. पाता करूं दी या पाता करिनाच कश्ट हर एका भाव भयणीच्या जिवितांत येते आसा येवनच आसा. हांच्या जिवितांत असे कश्ट आयले की डॅनियल चॅप्टर 3 वर्स 1 म्हणटा की नेबुकदनेझरान भांगाराची एक मूर्ती करयली आनी ती 60 हात उंच आनी 7 हात रुंद आसली. तसल्या मुर्तेक हे श्रद्धक मेशक अबेदनेगो मात्र न्ही सगळ्या लोकांनी नमस्कार करून आराधन करीचे आसले. तसल्या परिस्थितीन श्रद्धक मेशक अबेदनेगो एका निसा देवा मात्र आराधन करच्या त्या काय जाणा तरणाट्यांक ही एक वस्त ही एक उतार तांकां जिरोवंक जावना. त्या वेळार म्हज्या मोगाचें तांणी देवा शिवाय खंयच्याय मुर्तेक आराधन करिना निचव केल्ल्या कारणा खातीर तांणी म्हणलें की आमी आमच्या पातयेल्ल्या जिव्या देवाक आराधन करता शिवाय तुवें उबारलेल्या त्या मुर्तीक आमी आराधन करिना. म्हज्या मोगाचें अशी एक शिक्षा आसली की कोण रायान उबारलेल्या मुर्तीक आराधन करिना ताका मरणाची शिक्षा म्हणल्यार जळच्या उच्यान उडोवन आनी त्या उच्यान लासचे एक त्या स्वते मांडावळ आसली. आनी कळ्ळें की रायाक श्रद्धक मेश अबेदनेगो हे तेगाय जाणा तरणाटे ह्या मुर्ती आराधन करिनात आनी तांच्या देवाक रचल्या सर्ग आनी संवसार रचल्या त्या देवा आराधन करता कळ्ळें. आनी तेन्ना ताणें सैनिकां धाडले तांकां हाडले त्या सुवातेर आनी म्हज्या मोगाचें रायान उज्याच्या मुखार तांकां दवरले. आनी असल्या परिस्थितीत श्रद्धक मेश अबेदनेगो इतल्या भावार्थान ती घट आसली की सकाळी ती जिवंत देव आराधन करताली, दनपार जिवंत देव आराधन करताली, सांजे जिवंत देव आराधन करताली. म्हज्या मोगाचें तांच्या मदीं आसलो राय आनी जळसो उसो. तसल्या परिस्थितीन ताणें कितें करचें म्हूण कळोंक ना जाल्यार उसो पळयतना सासणी जिवीत असो उडा आसयलो. उसो पळयता आसतना ताणें आराधन केलें देवाचो तांकां उडा आसयलो आनी रायाच्या उतरां मान दिला. थोड्याच दिसा थोड्याच वर्सां ह्या संवसारांत ताणें जियेव घातलें. म्हज्या मोगाचें रायाच्या उतराक ताणें मान कान दिवना, रायाच्या उतराक ताणें बान दिवना. मात्र न्ही रसल्या देवाची ताणें भरोसो दवरलो. जेन्ना उच्चांत म्हज्या मोगाचें उसो इतलो जळटालो की ताच्या मुतींत एक उडा आसयलो. उसो रसलो देव वर्तो जावन आसा. आमी सकाळी दनपारां सांजे आराधन करचो आमचो देव जिवो आनी वर्तो जावन आसा. ताका ते रायाक म्हणटात की पळया डॅनियल चॅप्टर 3 वर्स आमकां 16 म्हणटा की आपुरबायन राया कान दिवन आयकून घे, राया कान दिवन आयकून घे. आमकां रसलो देव वर्तो जावन आसा. उसो ह्या संवसार कितें आसा सगळे देवान रचले. तुका आनी म्हाका देवान रचला. तसल्या जिवंत देवाचेर पातये दिवन तसल्या देवाक हर एक दिसा आमी आराधन करता. राया आज ह्या उच्यांत आमच्या देवाक निवारूंक जाता जाल्यार तो देव आमकां निवारतलो. ना जाल्यार तुज्या उतराक आमी कान दिवचे ना. आमी लासून मरूंक आमी तयार आसा. त्या जाणा तरणाट्याचो भावार्थ पळय म्हज्या मोगाचें रायाक सुद्दां कान दिवन आयकून घे, कान दिवन आयकून घे. मोगाचें आमच्या जिवितांत कितल्यो समस्या येतात, कितल्यो कश्ट येतात, कितले अनवर येता. जायते पटी त्या वस्तूक सांपडून आमी पातकाळ कडेन वेता गे. ह्या तेगा जाणा तरणाट्यांनी तांणी पातयेल्ल्या देवाचेर भरोसो दवरलो. ह्या सकाळीच्या वेळार म्हज्या मोगाचें आमी
आराधन करच्या आम्ही पात्यल्ल्या देवाचेर आज बरोवस दवरूंक जाय. समस्ये कश्ट सलवणी इरार हर एक दीस आमच्या जिवितान आसा. ताच्या मदल्यांतल्यान म्हज्या मोगाचे न्हू श्रद्धक मेश अबेदनेगो त्या उज्याच्या मदल्यांतल्यान देवाक तेणे आराधन केल्या. देवाचेर पात्यणी दवरून त्या देवाक तेणी पळयलो. म्हज्या मोगाचे न्हू उसो इतलो व्हड आसलो गे, इतलो व्हड आसलो गे, जो कोण उकल व्हर तेका जाणा तरणाट्या उकल उच्चांत उडयता आसतना कोणें उकल व्हेल्ले ती व्यक्ती जळ्ळी जाल्यार उच्चांत उडयल्लो श्रद्धक मेशेक अबेदनेगो जळोवंक ना. परतूर म्हणटा आयका, जो कोण उच्चांत उडोवंक मानेस्त दाटा घटमूट असते मानेस्तनी दोगा तेका जाणा मानेस्तनी ह्या श्रद्धा मेश अबेदनेगो उकल व्हरून उच्चांत उडयता आसतना कोण उच्चांत उडयता आसले ते जळोन गेले. उडयल्ले व्यक्ती श्रद्धक मेश अबेदनेगो ते तेगाय जाणा जळोवंक ना. कित्याक ताणें जिवंत देवाचेर पात्यणी दवरली. मोगाचे न्हू आयच्या दिसा ह्या सोमाराच्या दिसा ह्या सकाळीच्या वेळा आमकां रसल्या देवाचेर पात्यणी दवरया. आमकां रसलो देव व्हरतो आनी जिवो जावन आसा. आमी आराधन करचो देव व्हरतो जावन आसा. कितकाय पटी म्हज्या मोगाचे न्हू आमी आराधन करचे देवाचेर पात्यणी दवरना. कोणी सांगला तक्षण सांगल्या उतराचेर आमी पात्यणी दवरता. आज म्हज्या मोगाचे न्हू काळज जाता त्या देवाक आराधन करया. देवा हांव तुका आराधन करता, हांव तुका स्तुती करता, हांव तुका वाकणटा. कितें तुवें म्हाका रचलें, हे सगळे संवसारान कितें रचलें हे सगळें तुवें जावन आसा. ही रचना जाल्यार तूं आमचो रचनार जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू जळत्या उच्चांत तावन श्रद्धक मेशेक अबेदनेगो देवाची वर्ती सकत पळयली. तांची एक आंगाचे लवपणी लासूंक ना. तसलो आमचो देव आज त्या जाणा तरणाट्याच्या बावार्ता बरी म्हजो आनी तुजो बावार्थ आसूंक जाय. जावं फुरो सकाळी तो मागणें आयकते आनी देवाची तो वाचते, दनपार तो मागणें आयकते, डिवायन मस्ती करते, सांजेरी आमोरी करते, तेच करते. तुज्या जिवितांत आयिल्ल्या कश्टाचेर पातया नाका. तुज्या जिवितांत आयिल्ल्या कश्टाचेर ध्यान दवर नाका. त्या कश्टांतल्यान तुजो देव तुका जैत लाभयतलो. आज कश्टांतल्यान जैत लाभोवच्या देवाचेर अखंड आनी तुजो पूर्ण भरवसो दवर. आज म्हज्या मोगाचे न्हू खंडीत जावन तो देव तुज्या हर एक समस्येच्या मध्ये उबे रावतलो. आज श्रद्धक मेशेक अबेदनेगो बरी आमचो बावार्थ घट करया. आज जावं फुरो तुका सलवणी आयला, तुका कोणें फसयला, लाखांनी करोडांनी फसयला, जीव काडच्या परिस्थितीर आसय, सगळो देदस्पर जावन आसय, पिडेन सांपडले, हॉस्पिटलान आसय, जावं फुरो हांतुळा वळवळटे आसय, सगळ्या दिसा तुज्या जिवितांत फेलियर सलवणी म्हूण एकच तुज्या मुखल्यान दिसता. जावं फुरो एकच तुवें आराधन करचें देवाचेर संपूर्ण आनी संपूर्ण आनी संपूर्ण पातयेन दवर. आराधन करिनाका ह्या संवसाराच्यो वस्तू जावं फुरो रागाक बेबदेपणाक ह्या खंयचे वायट संवयक आराधन करिनाका. तुवें रचलो देव तो पवित्र आनी पवित्र आनी पवित्र त्या देवाचेर आज पूर्ण भरोस दवर. तसो देव ह्या सगळ्या वायटांतावन विघ्नांतावन अनवरांतावन सगळ्या इराऱ्या बेजारतावन तो सुटका लागून परतून तुका वयर काडटालो. श्रद्धक मेशेक अबेदनेगो वयर काडलो देव तसो देव तुजो आज मोग करता, तुका त्या समस्येंतल्यान वयर काडता. आमेन. प्रत्येक तरान गायनान देवाक आमी अर्घ दिवया, वाकणया, दिनवासया हांगाची दोन टेस्टिमनी आमी आयकू. सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया, दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया. सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया, दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया. महाकार्या केल्यान सर्वेस्पोरा, विचित्रा केल्यान ताच्या उजव्या हातान. म्हजो नांव वाचतलो जियेतलो, अद्भुतां ताची सगळी वर्णितलो. सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया, दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया. सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया, दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया. म्हाका तूं आयकलोय कश्टान पावलोय, ओळादीक सोडवोना म्हजो
देवाकाच दिन वासून गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया सर्वेस पर देवाकाच दिन वासून गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया सर्वेस पर देवाकाच दिन वासून गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया सर्वेस पर देवाकाच दिन वासून गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया सर्वेस्परा देवाक जावन हो अगळाप महिमा आनी स्तुती हांव बोंडफोळतावन उलयतां एप्रिलान म्हज्या धुवेचें काजार आसलें काजाराचे एक हप्त्या पयलें हांव आनी म्हजो न्हवरो एक कडेन तावन वचून फाटी येताना म्हजो न्हवरो कार ड्रायव्ह करनासलो ताणें लेफ्टा तावन कांड रायटाक गुंडायतना लॉरी येवन मारली लॉरी ती मारली की ताच्या सायडीचे आनी ताच्या फाटल्या सायडीचे दोनूय दारां डॅमेज जालीं ताका दार काण भायर येवंक जावन नासलें म्हज्या हांव बसयल्या सायडी तावन तो भायर आयलो जाल्यार ताच्या आंगाक जावन दी म्हज्या आंगाक जावन दी एक गीट आमकां पडोवना खाली आमचें कार मात डॅमेज जालें ताचे उपरांत एक हप्त्या उपरांत आमच्या धुवेचें काजार आसलें ते काजारी बऱ्या तरान जालें कितेंच विघ्न येनासतना कितेंच अनवरां येनासतना ते काजार बऱ्या तरान जालें आनी आमकां आमी मागल्लें बरें घराणें आमकां मेळ्ळां त्या पासून हांव धन्य देवाक अर्घां दितां काळजां तावन अर्घां दितां आमी डिवायन मर्सीचे मागणे 2 वर्सां तावन आयकून आसा त्या मागण्या वरवीं आमकां इतलें बरेंपण मेळ्ळां म्हूण सांगूंक हांव खुशी पावतां डिवायन मर्सी मागण्याच्या ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा सर्वेस्परा देवाक जावन अर्घां होगलाप महिमा आनी स्तुती लॉर्ड हांव दुबयतान उलयतां हांवें ब्रादर प्रकाशाक म्हाजे पासपोर्ट हांवें रिन्यू करूंक आयिल्लो हांवें तांकां मागून सांगलें तेणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें म्हाका आनी हांव सदांच मागतालें आनी म्हाजे पासपोर्ट आज रिन्यू जावन आयलाय बऱ्या भाशेन आनी सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा ब्रादर प्रकाशा तेंच्या टिमाक आनी फादर आबांक सगळ्यांक मागल्या खातीर चडान चड देव बरें करूं म्हणटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया Isaiah chapter 45 verse 2 and 3 हांव तुझ्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतोल करतलो हांव काश्यांच्या दाराची पूड करतलो आनी लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो हांव तुका गुपित दिरवी आनी लिपोवन दवरिल्ली संपत्ती दितलो हे परी हांवच सर्वेस्पर म्हूण तुका कळीत जातलें तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय Isaiah chapter 43 verse 2 तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यारी हांव तुजे सुवे आसतलो न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यारी त्यो तुका बुडोवच्यो ना उज्यांतलो तूं चलशी जाल्यारी तूं लासूंक वेचो नाय उज्याचो जिबो तुजे भस्म करचे ना Numbers chapter 6 verse 24 25 26 सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिव आनी तुका सांबाळू सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करूं सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखो आनी तुका शांती दिवं हांव मँगलोर तावन हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां पयल्यान पयलें धन्य देवाक अर्घां दितां म्हज्या भयणीचे रोस आनी काजाराचें कार्य आमी चिंतल्याचें की बऱ्यान जाल्ल्या खातीर रोसाच्या पयल्या दिसा म्हणसर पावस आशिल्लो आमी इतलें भियेलीं आनी फंक्शन पुरा पाड जाता म्हूण चिंतलें ब्रदर प्रकाशा कडेन वर्ड ऑफ गॉड इसान आमी रिपीट केलें आनी कसलेंच प्रॉब्लेम नासतना रोस आनी काजाराचें कार्य बऱ्यान जाल्ल्या खातीर धन्य देवाक अर्घां आनी ओगळाप तशेंच म्हज्या 3.5 वर्साच्या भुरग्याक कठीण ताप आनी तकली पडापड आशिल्ली डॉक्टरा कडेन दाखयल्ल्या वेळार ताका डेंग्यू टेस्ट करूंक सांगिल्लें डिवायन मर्सी चॅनलाक पिटिशन घालून हांवें मागूंक रिक्वेस्ट केलें आनी वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आमी सर्वांनी रिपीट केलें धन्य देवाक अर्घां आनी होगळाप ताचे डेंग्यू रिपोर्ट नेगेटीव आयिल्ल्या खातीर आनी ताका बेगीनच गूण केल्ल्या खातीर थँक्यू जिजस प्रेज यू जिजस हालेलुया हालेलुया
म्हजें नांव लीना सांतमायर हॉस्पेट तावन उलयतां. हांव 2 सास दिवन आशेतां. आमी मस्तो 4 वर्सां तावन घर जागो सोदून आसल्याव ब्रदर प्रकाशा कडेन पिटिशन गेल्लें आनी ताणें आमकां वॉर्डाक गोड दिल्लें. हांव आनी म्हजो सगळे कुटुंबाच्या सर संद्यांनी रिपीट करनच आसल्याव आमकां 1 वर्सा भितर आमचें घर बऱ्या भाशेन कितेंच आडखळ नासतना देवान आमकां घरांत रावूंक फावो केल्ल्या धन्य देवाक जावं अर्गा आनी होगला. तशेंच म्हज्या घोवाक मस्त वर्सां तावन गॅस्ट्रिकाची पिडा आसलें. ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन गेल्लें. ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिवंक मागता म्हूण सांगलें. वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनच आसल्याव आतां तो बरो भलायकेन आसा. देवाक जावं अर्गा आनी होगला. तशेंच साबार आमकां ल्हान व्हड उपकार आमकां जेजून फावो केल्ल्या खातीर देवाक जावं अर्गां दिता. तशेंच आमचे खातीर दीस आनी रात म्हणल्या भाशेन मागणी कर. आमच्या आनी सगळ्या संवसारा खातीर मागलेल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जीजस. लव यू जीजस. एक आमचे दोळे धांपया आमच्या मुखाचेर मागया जावं फुरो. आज तो कश्टान आसाय, हांतुरणार आसाय, हॉस्पिटल आसाय, तुजो रिपोर्ट सारको ना, आतां गेलें काम आज फेल जाला, सलवालय तूं सलवणी सुद्दां तुज्या दोळ्या मुखार येता. भिया नाका. आज सलवणेचे वयर जैत वेलो तुजो आनी म्हजो सडवंदार व्हरतो आनी व्हरतो आनी व्हरतो जावन आसा. आयसाया 54:17 म्हणटा की तुजे विरुद्ध वापरलेली खंयचीच हत्यारां आज सफळ जावची ना. देवसरान खंयची कुतांतरां तुज्या जिवितांत वापरला जावं फुरो आज जैते वन जेजू तुज्या सांगात आसा. ती हत्यारां सफळ जायना. तूं आज जैते वन जातले तुज्या सोम्या सडवंदाराच्या सांगाता. त्या खातीर त्या सोम्याच्या हातांत तुवें सगळें जिवीत समर्पण दी. आज तो काकुदा, तो विस्वासी, तो मोगाळ, तो दयाळ जावं से बापा. तुका आमी अर्घ दिता आसतना आज आमी मागता आमचेले माग म्हणल्या आमच्या जण एकल्या भाव भयणाक आशिर्वादीत कर बापा. बापा तुजी भुरगीं आमी जावन आसा. आमी कश्टांत आसा, दुकान आसा, अस्कतकाय आसा, इरार आसा, सलवणेत आसा. बापा आमकां दुसरी वाट ना बापा. बापा आज तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ता मरी फात आज आमी तुजेले मागता आसतना सगळ्या वायट तर आमकां निवार बापा. प्रत्येक डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28:12 आज प्रत्येक तरान भरपूर दिव्यांनी भरलेले आकाशाचे दार तूं उक्ते करते बापा. आज मागता बापा आज काकूत कर आम्हा सर्वांची पिडे आसता बोला कितें सलवणेन आसल्या परतून जैतला पळय. आज दुबळीकायेन आसल्या तुज्या भुरग्यांची दोळ्यांत दुकां पुसून काड. दुबळीकाय तावन तांकां जैतला पळय. आज काकूत कर आम्हा सर्वांची कोणाचे कार्य आसा जावं खंयचे फंक्शन आसा आज निरासपणान ती आसा परतून तांच्या जिवितांत उजवाड जावन ये बापा. बापा आज मागता सगळ्या वायटांत आम्हा सर्वांक आमकां राखून व्हर सांबाळून व्हर. आज संतोष समाधान शांती आमकां जण एकला फावो कर म्हणून तुज्या लागीं तुवें पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मागता हांव. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक ह्या शुक्रार आनी सोनवारा 12 आनी 13 तारखेर डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटर एक विशेष मांडावळ जावन आसा. ओपन आउटरीच जावन आसा. प्रत्येक तरा सकाळी 9 वरां जावन 5 वरां मागीर परतून सांजेर इनर हिलींग टॉक आनी इनर हिलींग रिट्रीट जावन आसा. प्रत्येक सांजेर 5 तावन 8 वरां पर्यंत ते रावूंक आसतलें. आतांच तुमची नांवां दाखल करा कित्याक म्हळ्यार पेकोवणेचें मागणें जायते पटी आमच्या काळजांत जायते दूख आसता. थोड्या सवालां आन्सर ना. जेजूस त्या आराधनांत आमचे सगळे समस्या परिहार करतलो. 12 आनी 13 सकाळी 9 वरांतून 5 वरां पर्यंत अर्घा वाकाणी शिकोवण आनी मिसाचें बलिदान आनी विशेष आराधना. सांजेर 5 तावन 8 वरां शिकोवण आनी इन्नर हिलींग डेलिव्हरन्स आराधना. त्या खातीर एक दीस म्हळ्यार एक राती रावूंक आसची. 12 तारखेक येवन 13 तारखेक सांजेर उशेर हे मोठी रिट्रीट. ह्या रिट्रीट सुखान आसा हांव आनी एंटायर टीम आनी प्रत्येक डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटर ह्या जग त्या सुवातेर आसतले. सांगा एकामेकाक व्हडा संख्येन या. सोमेची दैवीक सकत आमी जण एकले अनुभव करी. हे सुब ब्रेस्तरा विशेष रितीन दनपारां 12 तावन 6 वरां पर्यंत पवित्र सक्रामेंत भायर दवरतले. कावन्सिलींग आसचेना. हांव आसतलो त्या दीस बट तिथं मिटींग आसता कारण कावन्सिलींग आसचेना. सांजे 6:30 तावन 7 मीस 7 तावन 9 विशेष मांडावळ
ओपन आउटरीच जावन आसा ह्या नव्या वर्साची विशेष मांडावळ तर मागे आमी हर एक गरजे खातीर सोमी आमकां आशिर्वादांनी बेसावांनी कृपेनी बरोवदी पराच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोरतां म्हजी साक्ष दिवंक येता. 8 म्हयन्या पयलीं म्हजें थायरॉयड ऑपरेशन जाल्लें. ऑपरेशन करतना इल्लेशें उरिल्लें. ताचे वरी म्हाका मस्त प्रॉब्लेम जाले आनी आयोडीन थेरपी दिवंक सुरू केली. हांव तुमी दिल्लें देवाचें उतर रिपीट करनूच आसलें आनी बेगीनच गूण जावंक हांव मागतालें. 6 म्हयन्या उपरांत परतून म्हाका स्कॅन करूंक आसलें. स्कॅन करतना म्हजो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. देवाक जावं अर्गां स्तुती होगळा आतां आनी सदां सर्वता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. Praise the Lord, hallelujah. My name is Robin and I live in the UK. I had put a petition to get a sponsorship job here and the word of God was given to me. After repeating the word of God every day, I finally managed to get a sponsorship job here. I thank God for his miracle. I would also like to thank Brother Prakash and his team for praying for me. Praise the Lord, hallelujah. हांव प्रेसिल्ला मुंबयतान उलयतां. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. म्हाका मस्त तेंपातावन ICDT आनी कागसा काड्या मस्त उलपणचें आशिल्लें. कितलें वखद केल्यार रावनातलें. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन वर्ड ऑफ गॉड विचारलें. तें हांव सदां रिपीट करतली. आतां म्हाका मस्त बरें आसा. म्हजी दुसरी साक्ष म्हज्या घोवाच्या हातांत गरज आसली. बरें जाल्यार साक्ष दिता म्हणलें. तें आतां सुमार जालां. तशेंच म्हजी तिसरी साक्ष म्हज्या चेडवाक मस्त ताप येतलो. डॉक्टरान डेंगू म्हूण सांगिल्लें. आमी मस्त भियेलां. तसो ताप सुटनातलो. ब्रदर प्रकाशान दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करनासलो. 2 दिसांनी चेडूं बरें जालें. अशें म्हज्या जिवितांत जेजून मस्त अजापां केल्यान. त्या देखून काळजांत हांव अर्गां दिता. वेळ जाल्ल्याक भोगसणे मागता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. हालेलुया हालेलुया. अशें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिवन आमकां देवाची वळख करून दिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी ताचे मिसांव सगळ्या संवसारांत विस्तरून दी म्हणून मागता. देव बरें करूं. हांव गोंयांतान उलयतां. म्हजो हात दुखतालो आनी डॉक्टरान एक्सरे काडपाक सांगलोलें. एक्सरे काडून म्हाका रिस्टाक ट्युमर मेळ्ळो. डॉक्टराक रिपोर्ट दाखोवन डॉक्टर म्हणपाक लागलो तुका 2 ऑपरेशनां करचीं पडटलीं, हाताचें आनी पांयांचें. पांयांचें हाड काडून हाताक घालूंक पडटलें. तेन्ना म्हज्या भावान आनी ताचे बायलेन ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें हांव वाचीत आसलें. तेन्ना डॉक्टरान सांगलें तुजें हाताचें करपाचें आनी पांयांचें करपाची गरज ना. हें व्हड अजाप केल्ल्या खातीर हांव देवाक आर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमीन देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज यू जिजस. थँक यू जिजस.